आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकारान आपूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाकडेन संबंधित आसा आनी काँग्रेसीत वचपाची कसलीच येवजण ना अशें स्पश्ट केलां। आमदार म्हण ताच्या वावराक पुराय गोंयांत मान्यताय मेळटा अशें बोरकारान सांगलें। फुडाराच्या येवजण्यां विशीं चर्चा करपा खातीर आपूण रोखडोच पक्षाच्या वांगड्यांक मेळटलो अशें पत्रकार परिशदेंत तांणी जाहीर केलें। आनी सानंद्री मतदारसंघ हो खूब इम्पॉर्टंट मतदारसंघ आसा आनी आमचे जे म्हाका निवडून हाडला लोकांची जबाबदारी म्हाजे कडेन आसा। आयज कितलीशीं कामां आमी करता, फुडें वयता, थोडी पेंडींग उरता। लोक खुबशे अपेक्षा दवरिता, जशें की खाजनाक लागून बांद मोडले, उदक येता, आनी कितें येता, अशे खुबशे डिमांड्स आमी केल्ले आसा। आतां हे सगळे आमी डिमांड करून पासून हेजेर जो सरकारान न्याय मेळोवपाक जाय तो न्याय अजून पर्यंत आमकां मेळोवन दिवंक ना। लोकांक सादे पद्दतीन सांगपाक गेले ना, लोकांक जी कामां आसा ते कामाची अपेक्षा लोक करता पण ती जायना, कित्याक हो सरकार अपयशी ठरला, हो सरकार करप्ट जाल्लो आसा आनी ह्या सरकाराचे जे धोरण आसा ते फक्त इव्हेंट्स आनी जे इव्हेंट मॅनेजमेंट आसा तितूनच पडलेले आसा। हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना, कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव जो ऑफिसान वचोन जे कितें आसा ते मांडटलो। म्हाजे प्रश्न आसा तो तेंचे प्रश्न आसा, बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा, आमच्या आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे तेही प्रश्न कितें आसा ना तेंच्यांनी मांडचे आनी इट इज अ ओपन फोरम। इट इज अ तुमकां कितें आसा ते तुमकां मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाचें आसा तेंय हांव तुमकां पळय कशें आसा। एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता। पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आतां, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आसचिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना। कितेंय आसा आमचें कितें म्हाजें कितें आसा तेंचेय पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन कितें आसा हेज पर द कॉन्स्टिट्युशन, हेज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो। पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता। आयज कोणी पार्टी टेक ओवर करतलो, पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेजिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता नाल्यार इलेक्शन जावन ते जावचे। आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें। इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतीन हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो, आयकतलो, तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतीन मागीर तुमकां सांगतलो। पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दूख खूब जाता, तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा। आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें। अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना, कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले। 39 एचो प्रोटेस्ट जालो, म्हाजो हेल्थ ग्रावंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो। त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता, तेका लागून हांव मातसो आउटस्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें। सो अशें न्हू की बाबा आनी हांवें तेंकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचिना म्हणून, तेंय तेंकां इन्फॉर्म केल्लें। तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयल्ले तेन्ना हांवें तेंकां इन्फॉर्म केल्लें। पळय तुमकां हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना, ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता, ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता। गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी अरुण नायक।